एक कुशालकायेची खबर. कोंकणी भाशेन एक शॉर्ट फिल्म अनसेसांव हे कॅनडा टोरंटो हांगा इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ साऊथ एशियन फिल्म्स 2025 हांगा स्क्रीन जातले. हे फिल्मान मुख्य भुमिकाचो रोल जावन आसा बाय प्रशांती तालपणकर हाचो. ते आमचे लागीं उलयले. आसेसांव हें फिल्म धाकटें आसा 20-25 मिनटांचें, पूण तेतून काम करप बरेंच अवघड आसलें. कित्याक तर 6-7 दीस आमची शुटींग जाली आनी त्या शुटिंगान कंटिन्युअसली म्हाका काम आसतालें आनी पोंग घालून चलपाचें, खूब चलपाचें आसतालें. सो टायरींग जातालें आनी कासीर इतली जाताली की घरा हांगा हॉटेलार वचून न्हिदल्या बरोबर न्हीद पडटाली. दुसरी गजाल इमोशनली भावनेच्या नदरेन सुद्दां ती मातशी कठीण आसलें, कारण जो आसेसांवाचो रोल आसा त्या आसेसांवाच्या रोलाच्या स्वभावाचे आनी म्हाज्या स्वभावाचे कशें एक ना, ते सामके ऑपोजीट. आनी त्या खातीर म्हाका तें रिसर्च करचें पडलें. अशे लोक कशे आसता, कित्याक आसता, सायकोलॉजी कितें आसता तेंची, आनी त्या खातीर मातशें हें जालें. बट आय एन्जॉयड इट अ लॉट. म्हाका खूब मजा येयली, कित्याक जी टीम आसली ती वयान धाकटी आसली पूण तेंची नॉलेज खूब आसली आनी व्हेरी हॅप्पी गो लक्की टीम. डायरेक्टर जावं एडिटर हे सगळे बरे आसले. सो आय रियली एन्जॉयड इट. खूब खोशी भोगता की आमचें फिल्म आसेसांव येद्या व्हडल्या फिल्म फेस्टिवलाक सिलेक्ट जालें म्हणून. ही आमची मायभास कोंकणी येद्या व्हडल्या स्टेजीर पावप, इट्स अ प्राऊड मुमेंट फॉर ऑल ऑफ अस. I want to congratulate my team who really supported me to make this happen. First of all, I got this inspiration. I won't say it was my own. We got the inspiration, me and my other writer, Mr. Elton Coutinho. We were discussing about scripts, different types of concepts. आणि हो एक कॉन्सेप्ट आमकां सुचलो. एक्चुअली ताका सुचलो आनी ताणें म्हटलें की वील मेक अ फिल्म ऑन द ओल्ड लेडी ऑर ओल्ड कपल ऑर समथींग ही मेन्शन. आमची प्रशांती मॅमीन खूब बरें काम केलां ह्या फिल्मान. सो शी वॉज आवर फर्स्ट चॉयस आनी तिकाच चिंतून आमी ही स्क्रिप्ट बरयल्ली. बट आय थिंक डेफिनेटली आफ्टर द फिल्म इज वॉच्ड बाय द पीपल, तांकां तरी एक मॅसेज येतली, एक तरी तांकां एक हिंट बसतलो, ऑर तांकां दे वील थिंक अबाउट ओल्ड पीपल, आय फील, ऑर दे वील एम्पथायज टुवर्ड्स ओल्ड पीपल ऑर एल्डर्स आफ्टर वॉचिंग दीस फिल्म, अशें तरी म्हाका दिसता. सो येस, थँक्यू. मांगिरीश जेन्ना ही स्टोरी घेवन म्हजे कडेन आयलो, ताणें हो कन्सेप्ट म्हाका नरेट केलो, तेन्ना म्हाका एक सेकंदही लागलो ना येस म्हणपाक. कारण हांव 101% शुअर आशिल्लो की जर व्यवस्थीत आनी बरे भशेन ही जर फिल्म जाली जाल्यार ती एक उच्च दर्जाची फिल्म जातली. कारण त्याची स्टोरी लायनूच तशी आसा. इट इज अ परफॉर्मन्स ओरिएंटेड फिल्म. विजू संस्गिरी प्रोडक्शन हे जे बॅनर म्हजें आसा, आय हॅव ऑलवेज बिलीव्ड दॅट आमचे गोंयान कलाकारांची कमी ना. देर इज नो डर्थ ऑफ एनी टॅलेंट इन गोवा. हे सगळे जे तरणाटे आसात गोंयचे, प्रत्येका भितर एक पॅशन आसा आनी ते पॅशन आर्टच्या रिलेटेड चड आसा. फक्त तांचो प्रॉब्लेम एकूच आसा की तांकां प्लॅटफॉर्म मेळना. म्हणून हांवें हें विजय संस्गिरी प्रोडक्शन तयार केलें, बॅनर तयार केलो. आनी हे जे मांगेरीस सारखे किंवा म्हजे आतां 4 शॉर्ट फिल्मां बॅक टू बॅक येतात, हांकां हांव मातशें प्रोत्साहन दिवपाक, तांचें जे कितें टॅलेंट आसा ते लोकांसमोर हाडपाचो हांव बारीकसो प्रयत्न करतां. आन्सेसांव बद्दल उलोवप जाल्यार ती एक अतिशय उत्कृश्ट फिल्म जाल्या. ते तुमकां पळयतकच कळटलेंच. आनी इतलेंय सांगता की मांगिरीशान आनी ताच्या टिमीन खूब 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 मेहनत घेतल्या. सगळे जीव ओतून हे चित्रपट ताणें केलो, हो चित्रपट ताणें केला. आनी नो वंडर
इट इज गोइंग टू गो प्लेसीस. हाच्या बद्दल म्हाका अजिबात शंका ना. म्हाका खूप आनंद जाता की टोरंटोच्या इफ्सा फेस्टिवलान ती सिलेक्ट जाल्या. ही यशाची पहिली पायरी आसा आणि की यश प्राप्त जावपाची खूप आमकां आशा आसा आणि ह्या खातीर हांव तांकां मनापासून अभिनंदन करता आणि बेस्ट विशीज दिता. खास करून म्हाका उल्लेख करपाचो आसा आन्सेसांवची भुमिका करपी प्रशांती मॅमचो. तिणे खरेंच इतलें सुंदर काम केलां. तिणे पूर्ण ह्या आन्सेसांव ह्या कॅरेक्टराक न्याय दिला. हांव तिचेय खूप खूप अभिनंदन करता. मेळघत दुसऱ्या सोमनाथ ते मेरेन मोग आसूंदी.